कडेन फूल प्रॉपर्टी गरजेची चयशी हाय त्या घरांत येते लोक आहा आनी ह्या घरांत सो आमी तांकां ऑलरेडी जायत फावट सांगलें सगळें सांगलें आनी सांगलें की तुमी अशें शांत तेंगे 300 कितलो घर आहा तो तेसो आहा घराचो आमी तेंगे घरा बी कांय हें केलें ना फकत जो आमगे एक्स्ट्रा हें आहा न्ही इगर्जेचो बाट इगर्जेचे फुकट रावताय ती इगर्जे बाटा काय ना तेंको पेपर वर्क सगळें आसा 1973 घर बांदलेलें सो आमी तांकां सांगलें तुमी लेटर करा बिशपा आनी ते प्रमाण तुमी तुमगे कितें पडटा ते 300 मिटर ते घे म्हण ओके ऑर्डर बा आनी आतां आमी कितें एक्सेस आहा न्ही तो आमी क्लीन कोताय ओके तेंगे सगळो 300 दोगायलो तेसो आहा तुमकां तुमचे कडेन हय आमी इगर्जे ओनर न्ही रे ना जालें पूण तो तेजें ऑब्जेक्शन आहा म्हण न्ही तो ना आमी तें सॉल्व करून सॉल्व केला तेंकां सगळें काय सांगना सॉल्व केला जाल्यार तेका इंटिमेशन आसपाक जाय सगळें सांगला तेका सगळें सांगला ना सर काय आसना सगळें म्हणजे मोबायल दे सगळें सांगोन न्ही कायद्यान तेमी आमगे इतलो मिटर आमगेलो मिटर घर केन्ना अशें 1973 आमी चर्चीची मनशां आमी मेजाची मनशां चर्चीचे ऑलरेडी आमी तांकां धाडले तुका जाय न्ही फादराको तूं उलय तुका फादराचे फोन दिता 1973 तांकां आमी सगळें सांगलां आनी पेपर वर्क सगळें कितें तें केलां फकत आमी हिंग दाखय तुका हिंगा माफ केला फादर मेरे पुलीस येयला तो पुलीस विचारपा तूं तेका उलयता का तूं येता ना तूं येत जाल्यार यो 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 हिंगसून ते घर तेंगेले तांकां आमी 3 मिटर आनी मायज सोडला इगर्जे आनी हिंगसर तेंगे घरा फाटल्याचो तांकां आमी 300 दोगांयक 300 आमी सोडला इगर्जे ना आजून गेले ना इगर्जेन 300 सोडला हे बायले आमगे इगर्जेचे वच हे 3 मिटर सोडला कळ्ळें न्ही तुका हे सगळें सोड पण इलिगल ना कांय ना आनी त्यान इगर्जेकडच्यान घेतलो जाल्यार इगर्जेक म्हण आमगे लेटर कर बिशपा सांगल्यार ते सगळें पेमेंट बी करपा जाय कितें तेंगे रिजनेबल सो तें तांकां प्रोसेस कर म्हूण सांग फादर आमी पर्सनल ती येयले आमकां उलयलें सगळें तांकां सांगून ती सगळी रेडी बी जालोली कळ्ळें तितलेंच आनी कांय ना आतां कितें तुगेलें सांग ना सर हें घर 1933 बिल्ड जाल्लें 1933 ही आमगे प्रॉपर्टी आसा आनी सर्वेचेर आसा सर आतां ही ऑल ऑफ अ सडन ही येताय आनी आमगे जागो मुखार आनी फाटल्यान कॉम्पॅक्ट करून चोयताय तूं आनी चर्चीच्या फादरा कडेन उलयलो सर तेमी चर्च फादराक उलयला सर ते मागीर येता आतां आमचे जागो हें केला म्हण धाकटें केला म्हण आनी आमगेले आउट ऑफ दीस प्लेस आमगे ते फाटलें आउट हावस आसा वीच वी आर ऑलरेडी पेईंग टॅक्स आमगे धाकटें आउट हावस आसा आमी सगळे टॅक्स भरताय एवरीथींग वी आर पेईंग टील नाव आनी ते सगळे लिगल हे सर्वेचेर आसा सर आनी फॉर्म 1 and 14 आसा सगळे फॉर्म 1 and 14 आसा आनी सर्वेचेरूय आसोनूय बी तेमी आतां डॅमेज करूं सोदता आमगे आउट हावसूय बी आनी मुखायल्यानूय बी सर आमगे मिटर आसा थंय आनी आमगे मिटर आसा हांव फादर येता खंय तेका सांग मातशें बंद कर म्हण फोन तो चड सुबेज जाला टॅलीन बंद करपा लाय फोन रिकॉर्डिंग करून कितें फोन भायर मारतले सांगून अरे बाबा तुका बरे भाशेन सांगले बरे भाशेन चलपाना फोन काड भायर तूं हापलाय नाका फोन काडपा लाय करू गे रिकॉर्डिंग जालें ना व्हेरी बॅड न्ही मागीर प्रॉपर्टी डॅमेज करता कोणागे प्रॉपर्टी तेगे प्रॉपर्टी म्हणजे तें सारी हांव विचारना प्रॉपर्टी कोणागेली विचार प्रॉपर्टी कोणाक तीन सारी आनी बिशपाला लेटर दिला हा तुका बिशप फिलिप लॅरिंग दिला हा डॉक्युमेंट्स कितें आहा ते घे पुलीस स्टेशनाचे ऑलरेडी हांवें इन्फॉर्म केल्लें आसा ओके You start doing here, you go up till here, then we will go forward. ये सुपर नीचे लगा देना